Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. तोखणाय करता हांव म्हज्या सगळ्या फायरमॅन, फायर ऑपरेटर्स, सगळे गोंयभर प्रत्येक तालुक्यात काम करीत आशिल्ले जे डेडिकेटीव डिपार्टमेंट म्हणपाक कांय हरकत ना. जेन्ना जेन्ना आमकां एमर्जन्सी लागता, खंयसरूय उजो लागूं किंवा आनी कसली एमर्जन्सी आसूं, आमकां पयली याद जाता ती आमच्या फायर डिपार्टमेंटाची. आतांच आमी तांकां सर्टिफिकेट दिवन एप्रिसिएट केले, जांची तोखणाय केली. आमी म्हणटा की आपल्या जिवाची पर्वा न करता कितल्याशाच जाणांनी दुसऱ्याचो जीव वाचोवपा खातीर सातत्यात तत्पर आशिल्ले आमचे फायरमॅन, फायर ऑपरेटर्स हे सदोदीत तत्पर आसतात. आमी हाज्या बाबतींत तांकां लागपी अपग्रेडेशन आसतलें, तांकां लागपी वेरियस इक्विपमेंट आसतलें. फाटल्या म्हज्या 3 वर्साच्या कार्यकाळांत अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे इक्विपमेंट्स, सेफ्टी खातीर लागपी तांकां सगळ्यो प्रिकॉशन्स आमी डिपार्टमेंटाक घेतल्या. तांचो जो proposal it is a pending with the government, जाता तितके बेगीन तांकां फायर सेफ्टी अलावन्स खास करून जे तांकां दिवपाचें आसा ताच्या खातीर निश्चित रित्या गव्हर्मेंट जो आसा हो स्टेप घेवन तें काम करीत आसतली. तांकां तांची पुर्तताय जी आसा ही नक्कीच आमी करतले. म्हाका प्रावड फील जाता की आमचें department, Goa fire safety department is one of the training centre for the India. आनी आयजूय बी म्हाका दिसता नागपूर आनी हांगासून आयिल्ले आमचे various officers for the training purpose ते हांगासर हजर आसा. It is recognised by the government of India. Goa सारकिल्लें ल्हान राज्य फायर सेफ्टीच्या बाबतींत इतकें एडवान्स आसा, which credit goes to our ex directors also and present director also in the department for the various certification course and upgradation training for the various officers from the other state, not from the within the state. आज नागपूर महाराष्ट्रातले आसात, कदाचित जम्मू काश्मीरचे आसता. वेळच्या वेळी ते अपग्रेडेशन ट्रेनिंग जी आसा ही आमच्या फायर डिपार्टमेंटांतल्यान दिता. ही गोंयकारां खातीर सुद्दां एक भोवमानाची गजाल आसा. हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाची खूब खूब तोखणाय करता. अशाच पद्दतीन म्हाका दिसता स्कील अपग्रेडेशन जावप हें खूब गरजेचें आसा. तुमचें डेडिकेशन, तुमचें स्कील अपग्रेडेशन हें सरकारा कडल्यान तर तोखणाय करून घेताच, बट त्याच बरोबर गोंयभर लोकूय तुमची खूब मोठ्या प्रमाणात तोखणाय करता आसतना दिसता. हातूंतच आमी पळयता की हाज्या फुडें अपग्रेडेशन करपा खातीर आमी म्हणटा की आपदा मित्र स्कीम, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची आपदा मित्र स्कीम जी आमकां गोंयांत इम्प्लिमेंट करपाची आशिल्ली, it is already म्हणजे आपदा मित्र आमी सिलेक्ट केल्या. त्या आपदा मित्रांक ट्रेनिंग दिवन आमी वेगवेगळ्या तालुक्यांनी आपदा सखी आनी आपदा मित्र ह्या दोनूय तरेचे जेंट्स आनी लेडीज हे दोनूय अपॉयंट करतले. ज्या निमित्तान आमी म्हणटा की तांकां तेच्यो स्कील अपग्रेडेशन जातल्यो आनी ज्या वेळार डिझास्टरच्या वेळार, एमर्जन्सीच्या वेळार म्हणजे आमच्या फायर सर्विसीस, पुलीस डिपार्टमेंट हांच्या बरोबर आपदा मित्र आनी आपदा सखी हे खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता आसतना आमकां दिसतलें. त्या खातीर तुमी केल्लें काम ड्युरींग the Covid, तुमी केल्लें काम ड्युरींग the cyclone, तुमी केल्लें काम ड्युरींग the आमी म्हणटा की तावते सायक्लोनाच्या वेळार आसतलें किंवा फ्लडाच्या वेळार आसतलें, हाजी तोखणाय करीत तितकी कमी. म्हाका खबर आसा सगळ्यांत पयल्यात पयलीं फिल्डाचेर म्हणजे आमच्या डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या टिमीत तुमचो सगळ्यांत वांटो हो खूब म्हत्वाचो आसा आनी खूब मोठो आसा. हाज्याय पेक्षा म्हणजे तितकोच डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या टिमीन तुमी सदोदीत सक्रीय सहभाग घेतले हाजी हांव अपेक्षा करता. आनी आयच्या नॅशनल फायर सर्विसीस डेक तुमकां सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. आनी त्याच निमित्तान आमी आमचे director of fire and services हे देशांतले 1 नंबरचे डिपार्टमेंट हे जावचें हे डिपार्टमेंटा कडेन मागता. आनी परत एकदां सेफ्टीच्या बाबतींत आमी केन्नाय जावं तें डिझास्टर, जावं तो एक्सिडंट, गोंय सरकार खंयसरूच कसलीच कमी दवरचें ना. पुराय गोंय राज्यांत सेफ्टीच्या बाबतींत आमी सगळ्या बाबतींत जी जी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय आनी जे जे आमकां इक्विपमेंट्स इवन दो पर्चेस करपाक जाय, जी जी आमकां ट्रेनिंग अपग्रेडेशन करपाक जाय ताच्या खातीर सदोदीत आमचें डिपार्टमेंट तत्पर आसतलें. समेस्त गोंयकारांची सेवा करपा खातीर सरकाराच्या बरोबर म्हजी various department including the fire and services department आमी म्हणटा की जे डिझास्टरांत काम येता, पुलीस डिपार्टमेंट, बाकीची सगळीं डिपार्टमेंटां आसात, बट तुमी 100 नंबर डायल केल्या उपरांत which is directly आमचे फायर सर्विसीस डिपार्टमेंट तुमच्या तत्पर सेवेक हजर आसा. त्या खातीर परत एकदां हांव समेस्त गोंयकारांक सांगता की तुमी आमच्या सगळ्या विशेष करून फायर डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंट हांचेर विश्वास दवरात. तुमच्या सेवे खातीर सदोदीत 24/7 365 डे हजर आशिल्ली आमची डिपार्टमेंट आसात. आनी अशाच बऱ्या पद्दतीचें काम हें सदोदीत लोकांची सेवा ही आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन जातली.